मगचानो, तुमी सगळीं सुरक्षीत आनी बरी आसात म्हूण समजता. गेल्या आयतारा जेजूचें पुनर्जिवनपण आमी टीव्हीर पळोवन आनी घरा मागणें करून आमी समरंभले. थोड्यांनी मिसाक न्हेसलेले भाशेन बरी न्हेसण घालून टीव्हीचेर मीस आयकलें आनी भोव थोडे फोटो बसून तांणी मारले. एकदम बरें आसा, ती आमची उमेद. तर ह्या आयतारा पासकांच्या फेस्ता उपरांत पयलो आयतार आमच्या दोळ्या मुखार दवरता आमची पयली फिरगोज. कोशे भाशेन पयली फिरगोज, द फर्स्ट चर्च ऑर द अर्ली चर्च केम इन टू एक्झिस्टन्स. म्हणटोच आयचो नियाळ धर्मदूतांच्या इतिहासाचेर दुसरो अवेस्वराचेर मांडलेलो आसा. तर आयचो विशय जावन आसा पवित्र सभेचें पुनर्जिवनपण, द रेझरेक्शन ऑफ द चर्च. इश्टानो, कोण म्हणटा आमची पवित्र सभा मोरता, चर्च इज डायिंग, आनी कोण म्हणटा आमच्या पवित्र सभेक अर्थ ना, मिनींग ना, आनी कोण म्हणटा इगोरजे वचोन फायदो ना, आनी कोण म्हणटा इगोरजे बांदोन फायदो ना, आनी कोण म्हणटा इगोरजे वचोन आसतना म्हज्यान बरो क्रिस्तांव जावं येता, आनी कोण म्हणटा देव ना म्हणटोच इगोरजेची गरज ना, आनी कोण म्हणटा हांव आनी म्हजो देव इगोज म्हाका नाका. थोडी जाणां म्हणटात म्हाका फिरगोज लायक ना, कित्याक इगोरजेन चड प्रॉब्लेम्स स्कँडल्स आसात. थोडी जाणां म्हणटात म्हाका फिरगोज लायक ना कित्याक म्हाका पाद्री लायक ना, तांचे शर्मा चड लांब जाता, बरें ना. थोडी जाणां म्हणटात म्हाका फिरगोज लायक ना कित्याक फिरगोजेन चड पॉलिटिक्स. थोडी जाणां म्हणटात म्हाका फिरगोज लायक ना कित्याक इगोज आमचे पासत कांय करिना, फकत डोनेशन मागता. आनी थोडीं जाणां म्हणटात होमोसेक्शुअल्स हांकां मानून घेयनात. थोडीं जाणां म्हणटात बायलांक फिरगोजेन म्हत्वाचो जागो दिनात. आनी थोडीं जाणां म्हणटात कॉन्ट्रासेप्शन आनी एबॉर्शन हांच्या वयर फिरगोज चड आड उलयता. इश्टानो, आनीक थोडीं जाणां म्हणटात हांव फकत आयताराचो मिसाक वयता लोकांक आनी पाद्रींक थोंड दाखोवन, फिरगोजेचें म्हाका पडलेलें ना. हीं थोडीं जाणां म्हणटात मिसाक वेता तीं क्रिस्तांवां सगळीं दोंगी, हिपोक्रेट्स, घरां झगडटात, उलयनासतना रावतात, एबॉर्शन करतात, पोजडें जिवीत जियेतात, चवतात, आनी थोडीं मिसार कुमियावां घेतात. थोडीं जाणां म्हणटात म्हजी सर्वीस म्हाका चड मोलादीक, इगोजेक वचपाक म्हाका टायम ना. आनी थोडीं जाणां म्हणटात हांव फकत क्रिसमसाक आनी गूड फ्रायडे मिसाक वयता, तर इगोजे कितें जाता, कितें घडटा तें म्हाका पडलेलें ना. इश्टानो, तुमकां एक स्टोरी सांगता, एक काणी. ही स्टोरी हांवें म्हज्या पुस्तकार द लाफींग चर्च पब्लीश केलोली निमाण्या पानार. एका गांवांत खंय एक पाद्री आसलो. ताच्या फिरगोजेंत लोक अनबवार्थी जाल्लो, मिसाक येनासलो, फिरगोजेचें तांकां पडूंक नासलेलें, आदी आदी. त्या पाद्रीन सगळ्या लोकांक बॅट दिवन विनंती केली मिसाक येवंक, तरी लोक येयलो ना. म्हणटच पाद्री न्यूज पेपरार एक एड घालता, फिरगोज मेली मोरोन फाल्यां, द चर्च डायड, फ्युनरल टुमोरो. सगळो लोक हे कसलें मोरोन गाय म्हूण मोरनाक इगोरजे गेलो. पाद्रीन फिरगोजे वयर गोडगोड उतरांनी दोन उतरां सांगलीं. शर्माव केले उपरांत पाद्रेन काशांव उकटो केलो आनी लोकांक आपयलो फिरगोजेचें मोरण पळोवंक. हे आनी कसलें मोरण गाय म्हूण पळोवंक सगळो लोक लायनीन आयलो नोदोर घालूंक. पळयत जाल्यार काशांवान भितर पाद्रेन आसो एक मिरर घालून दवरलेलो, जो लोक भितर नोदोर मारतालो ती आपलें मुखामोळ पळोवन आपलेंच मोरण कशें तांकां लागलें. तांचे खुशयेंस तांकां खावंक लागलें. म्हगेले इश्टानो, आमी विसोत्ता की आमी जेजूची बाबा भयणां जावन आसा म्हूण पवित्र सभा. अशें विसरोन थोडीं जाणां विचार करतात आमच्या पवित्र सभेचो फुडार कितें, पाद्री जावंक तरणाटे नासतना फुडार कितें. लोक तर इगोजे वचना जाल्यार इगोजेचो फुडार कितें. लंडन जावं, युरोप जावं, अमेरिका जावं, लोक ना देखून फिरगोज्यो बंद पडल्यात आनी बंद पडत आसात.
आता आईचे पयले वाचप आमकां सांगता दोर्मुतांचो इतिहास अभिस्मोर दुसरो वर्स 41 सुमार 3000 लोक तांकां जॉयन जालो खंय आनी एक्स 4:4 म्हणटा हो आंकडो 5000 जालो खंय फकत दादले बायल भुरगीं मेजूंक ना तांचो आंकडो चोडटालो आनी आमचो आंकडो देंवता तें कशें उगडास दोरात पयले 400 भिरांतीचे क्रिस्तवांक भिरांतीचे आनी मोर्नाचे दीस आसले तरी आसतना तांचो आंकडो वाडटालो आयज काल क्रिस्तवांक भिरांत ना तरी आसतना आमचो आंकडो देंवता अशें कित्याक माय डियर फ्रेंड्स वॉज दी अर्ली चर्च परफेक्ट डिड दे हॅव एनी विकनेसीस प्रोब्लम सिन्स प्रितीच बाबडीनो तुमकां कितें दिसता ही आमची पयली फिरगोज पयल्या शेंकड्यांतली सारकी परफेक्ट आसली तांकां पातोक नासलें तांची प्रोब्लेमां नासलीं जाल्यार तांचो आंकडो कसो वाडटालो ना प्रितीचानो तांची पवित्र सभा परफेक्ट नासली तांच्याय मदें जायतीं पातकां आनी असोक्तायो आसल्यो तुमच्या मुखार थोड्योच दवरता थोड्यांनी फिरगोज सोडून दिल्ली क्रिस्ती जोमे सोडून दिले सम लेफ्ट द चर्च वाचात हिब्रूज चॅप्टर 10:25 सम गॉसिप अँड बी लिटल्ड अदर्स थोड्यांनी खोबरो करून दुसऱ्यांची नावां उबयल्ली गेलेशियन चॅप्टर 5 फिलिपियन चॅप्टर 1:17-18 तांच्या मदें झुगडीं 2 Corinthians 12:20 पवित्र सभेन फूट पडलेली 1 Corinthians 1:10-13 भासाभास संवसारी जाणबाय आनी दैवीक जाणबाय हांच्या मदें भासाभास 1 Corinthians 1:17-2:16 पोजडेपण तांच्या मदें 1 Corinthians 5:1-13 जायत्यो कोर्ट केसी तांच्या मदें 1 Corinthians 6:1-8 डिवोर्स केसीस तांच्या मदें 1 Corinthians 7:1-40 प्रितीच्यान तांच्याय मदें जायते प्रॉब्लम आसले तरी तांचो आंकडो वाडत गेलो तो कसो इतले प्रॉब्लम आसुनूय तांचो आंकडो वाडत आनी चडत कसो गेलो हाव डीड द अर्ली चर्च ग्रो सो एक्सपोनेन्शियली इन स्पायट ऑफ हॅविंग सो मेनी प्रॉब्लम्स आयकात तांचो सिक्रेट तुमकां सांगता तांच्या वडिलांनी आनी ह्या आमच्या पयल्या बाबा भयणांनी जें पळय कितें केलां तें आमी करूंक गरज The elders and the church and the faithful stuck on to their basics. To resurrect our modern church, we need to go back to the roots. We need to stick to the basics. Amcha poilya pavitra sobhen sadankal every day consistently viswashipanan faithfully char vastu kelyo. Vatsuya Acts 2:42 दोर्मुताचो इतिहास आमकां सांगता दे डिवोटीड देमसेल्व्स टू दी अपोसल्स टिचींग एन्ड टू फेलोशीप टू द ब्रेकिंग ऑफ ब्रेड एन्ड टू प्रेयर तीं दोर्मुताची शिकोवण घेवंक बावपणाचो एकतार सांबाळूंक तशेंच उंड्याचे मोडणेन आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक खोदींच चुको नासलीं म्हणटच इश्टानो ह्या चार वस्तूंचेर आमी नियाळ करुया आनी पळोवया आमची पवित्र सभा ह्या आधुनीक काळार पुनर्जीवन जाता काय म्हणून आमचो आंकडो वाडत वेतलो काय म्हणून हाचेर नियाळ करुया पयल्या सुवातेर दोर्मदुतांची शिकोवण घेवंक चुकोंक ना दे डिवोटीड देमसेल्व्स टू दी अपोसल्स टिचींग भाग्योन पावलू रोमकारांक बरयता Romans 10:17 फेथ कम्स फ्रॉम हियरिंग क्रिस्ताचो संदेश कानार पडटोच बाबाट उत्पन्न जाता भाग्योन पावलू म्हणटा आमकां एके भाशेन कायदो आसा देवाचें उतर आयकोंक आनी देवाचें उतर आयकत जाल्यार आमचो बाबार्थ वाडटा ताकाच लागून जेन्ना एक पाद्री मिसार वो रेतीराक बरो शर्माव सांगता तेन्ना लोक म्हणटा बरें मीस जालें बरो रेतीर जालो दुसरे वाटेन दर एका पाद्रीक कायदो आसा देवाचें उतर पुरगुटूंक भाग्योन पावलू म्हणटा वो टू मी इफ आय डू नॉट प्रीच द गॉस्पल 1 Corinthians 9:16 शू बर्तमान हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें खोटा तर मोगाच्यानो आमची फिरगोज
आणि आमचे कुटुंबूय देवाच्या उतराच्या बुनियादीर ना जाल्यार ती फिरगोज तो कुटुंब कोसडोन वयता, बिगडोन पडटा. दोर्मदाची पयली फिरगोज गोट देवाच्या उतराचेर बांदलोली आसली. दुसऱ्या सुवातेर दोर्मदांची शिंकोण घेवंक भावपणाचो एकतार सांबाळूंक चुकोवंक ना. दे डिवोटीड देमसेल्व्स टू फेलोशीप. भावपणाचो एकतार वो फेलोशीप म्हणगे एकामेकाचो मोग, एकामेकाचो हुस्को, एकामेकाचें बरेपण काळजा मनान दवरप. आनी हेंच जेजू खातीर ताणें केलें. प्रतिजानो, फेलोशीप वो बापणाचो एकतार हाच्या वयर नियाळ करतना थोड्यो वस्तू गोट मनान दवरच्यो. पयल्या सुवातेर आवर फेलोशीप इन क्रायस्ट डॅमॉन्स्ट्रेट्स गॉड्स प्रेजन्स. आमच्या बापणाक लागून ह्या संवसारांत दुसऱ्या लोकांक देव दिश्टी पडटा. वाचत भाव भयणो, जॉन चॅप्टर 13:35, एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार हाचे वयल्यान तुमी म्हजे शिस्त म्हूण सगळ्या मनशांक कळटले. दुसऱ्या सुवातेर आ फेलोशीप मेक्स अ स्ट्रॉंगर. आमचें बापण आमकां थीर आनी घट करता. सगळे बाबार्थी बराबर आसत जाल्यार घटाय मेळता. वाचत भाव भयणो, गेलेशन चॅप्टर 5:14 एन्ड रोमन चॅप्टर 12:10, तिसऱ्या सुवातेर आमचे बापण आमकां काळज दिता. आ फेलोशीप एनकरेजीस. आमच्या जिवितांत कोस दूक येता तेन्ना आमचेर भिरांत येता. पूण जेन्ना आमची क्रिस्ती भाव भयण आमकां सांडिनांत आमचो मोग करतात, आमकां सांगात दितात, तेन्ना काळजाक घटाय येता. वाचात प्रतिच्छ भाव भयणो, कोलोशन्स चॅप्टर 2:2, फिलिपियन चॅप्टर 2:2, हिब्रूज चॅप्टर 10:25. चवथ्या सुवातेर आमचे भावपण दाखोवन दिता की आमी एक सुरी ना म्हूण. आ फेलोशीप इन क्रायस्ट रिमायंड्स अस दॅट वी आर नॉट अलोन. संवसाराच्या चारूय कोनशांनी वचत जाल्यार फिरगोजेन भितर सरत जाल्यार घराच आसा काय दिसता. वाचात ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 31:6-8, जोशुआ चॅप्टर 1:9, 1 क्रॉनिकल्स 28:20, आयझाया 41:10, मॅथ्यू 28:20, साम 27:10. आनी की आमचे बापण दाखोवन दिता की आमी बाबार्थान वाडटा म्हूण. आ फेलोशीप इन क्रायस्ट हेल्प्स अस टू ग्रो इन फेथ. सदांचो तेज, सदांचे मीस, आमची मागणी आमचो बाबार्थ वाडयता. देवाच्या उतराची परगोडणी, देवाच्या उतराची बाकणी आनी पवित्र आत्म्यांची देणी आमचो बाबार्थ वाडयतात. वाचात प्रतिच्यानो 1 कोरिंथियन चॅप्टर 14:26. तिसरी वस म्हणटा ती उंडियाची मोडणी. तांणी चुकयली ना. दे डिवोटीड देमसेल्व्स टू द ब्रेकिंग ऑफ द ब्रेड. आतां 1:46 म्हणटा ती सदां काल मेवताली एकामेकाक. दे वर नॉट संडे क्रिस्टन्स बट एवरी डे क्रिस्टन्स. दे वर नॉट आउटस्टँडींग क्रिस्टन्स स्टेईंग आउटसाईड द चर्च ड्युरिंग मास, बट दे ॲक्टिवली पार्टिसिपेटेड इन द ब्रेकिंग ऑफ द ब्रेड. Their faith was not a sad faith, rather a joyful faith in spite of persecution. Ya kushal kain pritichano ti barabar jevtali. Barabar jevop amka dakoyta mog, istagot, bavpon, sumbond, viswas ani kushalkai. Istano tanka undianchi modni, breaking of the bread, chod gorjechi ani moladik asli. Kidyak? Why was the communion or breaking of the bread so important to them? Paul wrote in 1 Corinthians chapter 11:26, whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Munge ami to undo khata ani tya patrantle pietau title pauti somyanche moron ami purgottau. Voi voi mogacha babne na aikat sarke ami मिसाक कित्याक वचोंक जाय? जितले पावटी आमी तो उंडो खाता आनी तें रगत पियेता तितले पावटी सोम्याचें मरण आमी परगट्टा. फिरगोजेन लोक बरो ना, पाद्री बरे ना, कांतारां बरी ना, कोर्ट केसी चलता, स्कँडल आसा, प्रोब्लम आसा, पातकां आसा म्हणून फिरगोज आमी सोडचे न्हय, मीस आमी सोडचे न्हय. कित्याक आमी मिसाक
वेतावन सोम्यांचो उगडास काढून आणि ताचे मोरण पुरगटून चौथ्या सुवातेर प्रतीच्या बाबण्यानो ताणी मागणे चुकोंग ना. दे डिवोटेड देमसेल्स टू प्रेयर. दोन्ही मागणी समुदायाचे मागणे आणि खासगी मागणे कम्युनिटेरियन प्रेयर अँड पर्सनल प्रेयर. पण त्यांच्या मागण्यांक एक ब्रीड असलो एक हेतू. देर वॉज अ पर्टिक्युलर एम पर्टिक्युलर इंटेन्शन फॉर देअर प्रेयर. वॉट वॉज इट. आम्ही सदां काल मागणे करता आसतना भलायके पासत मागता हांव पिकोणी मेवल्या पुरो म्हूण मागता हांव सुरक्षीत आसल्या पुरो म्हूण मागता हांव सर्वीस वो धंद्या पासत आमी मागता हांव. We pray for health and healing and safety for job etc. No doubt these prayers are good, but the early Christians prayed for missions, for evangelization, for saving the souls. Bhagyon Paulo Boreta Kolos Karang chapter 4 verse 3 Colossians 4:3. Pray for us that God may open the door for our message. In Ephesians chapter 6 verse 19. Pray for me that whenever I open my mouth to preach that words may be given to me. तुमच्या पाद्रींचो शर्मा बरो जायना जाल्यार रागार जावचें न्हय. तांच्या पासत मागात देवानूच तांच्या जिबेर आपली उतरां घातल्या पुरो म्हूण मागात. इश्टानो आमची पवित्र सभा मोरता जाल्यार तिका पुनर्जिवन करूंक आमचेरूच दवरलेलें आसा. जरी तर आमी ह्यो चार वस्तू गोट मनान दवरून आमी फाडल्यो जाल्यार म्हाका खात्री आसा सोम्या जेजू आमचेर बेसांग घालून आमचोय आंकडो वाडयतलो. लेट्स नॉट वारी टू मच अबाउट द नेगेटिव्स इन द चर्च. लेट्स नॉट पे अटेंशन टू पीपल्स ओपिनियन्स. लेट्स डू वॉट द अर्ली क्रिश्चियन्स डीड. दे स्टक टू द बेसिक्स ऑफ प्रीचिंग द वर्ड फेलोशिप ब्रेकिंग ऑफ ब्रेड एंड प्रेयर. आय वॉन्ट टू कन्क्लूड विथ नोआ स्टोरी इन जेनेसिस चॅप्टर 6 वर्स 22. उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आम्ही वाचता नोआ आपलें काम करता देवूय आपलें काम करता. पूण कसलें काम? नोआचें काम आसलें थारू बांदपाचें. आनी थारू बांदले उपरांत देव सुकण्यांची आनी मोनजातीची जोडी हाडून दिली हाडून दिता. वय नोवा वचोंक ना जनवरांक हाडूंक. नोवा डीड नॉट गो टू गॅट दी एनिमल्स. गॉड ब्रॉट दी एनिमल्स टू बाय टू टू नोवा आनी एन नोवा सेव देम. आमी तर सांगल्या त्यो चार वस्तू करी जाल्यार देव आपलें काम करून आमचोय आंकडो चोडयतलो आनी वाडयतलो आनी जायत्या जाणांचे ओतमे तो सालवार करतलो.